back to Inqua News. Tensions rose near the Vale Junction after the Highway Authority carried out demolition of structures allegedly without issuing prior notice. The move has sparked anger among locals who are demanding answers and accountability. उमाकांत नायक उर्फ वासुदेव नायक उर्फ उमाकांत हांव मालीचो चलो आमी आतां अरावंड जाले हांगसर 50 वर्सां रावतात. सो आमचे शॉप आसा. आतां एक सांगपाक गेल्यार कितें आमकां तेंच्यांनी कांय नोटीस सब करूं ना तेंच्यांनी आमकां कांय सांगूं ना. येयल्या ते दोन तीन दीस जाले पयलीं येयल्या सर्वे केल्या मार्किंग केल्या आनी गेल्या आनी सांगता इतले तुमच्या हांगसून वयतले म्हणून. अशें कशें ना तुमचे कडेन तेंचे कडेन कांय डेमोलिश ऑर्डर ना तेंच्यांनी आमकां सर्व नोटीस करूं ना. येवन ते अशें सांगता कितें आमी हे मोडपाक वयता म्हणून. सो आमी कितें करपाचें आमी कोणा फुडें वचपाचें. सो अशें हांवें वचून काल पयर वचून हांवें कमला सरपंच ताका सांगलें अशें आसा जाल्यार तेणें सांगलें म्हाका आश्वासन दिलें की आपूण ओके येवन पळयता तांकां घेवन येता आनी तुमगेलें कितें आसा तें सॉर्ट आउट करया. सो काल तो येवना म्हणून हांव काल मागीर मुवीन सरा फुडें गेलो. मुवीन सराक सांगलें अशें कितें असो प्रॉब्लम आसा. सो आमचें जें कन्स्ट्रक्शन आसा तें वयता. सो तेजे बद्दल कितें आनी जमीन आमी आयज आनी काल येवन हांगा रावना जाल्यार आमकां कमी 50 वर्सांची आतां वोट जर पळयत जाल्यार तुमकां कळटलें कितलीं वर्सां जालीं आसतली ती. सो हे प्रमाणे जें आसा तें आमकां पळोवपाक जाय न्ही. माविना फुडें गेले आमी माविनान आमकां बरें आश्वासन दिलें आनी सांगलें तेणें आपूण येवन तूं पळयता आनी आपूण कितें म्हणटा तें मागीर पळोवया म्हणून सांगलें तेणें. अशें आसोना तेणें माविनान दिलां आमकां. एक सायडीन डेमोलिश जाल्लें आसा. आतां तेंचे कडेन आमी टायमींग घेतला. 8 दीस पासून तेणें आमकां टायमींग दिला. सो तुमी पळया म्हणून बाबा कितें जाता कितें जायना तें कोणें सांगा बाबा कितें करपा तें करात. तेजे उपरांत 8 दिसां उपरांत आमी येतले आनी डेमोलिश करतले. पूण डेमोलिश करतना तुमकां कितें नोटीस बी दिल्ली? नोटीस दिवना आयज पसून कांय नोटीस दिवना नाजाल्यार तेंचे कडेन जे डेमोलिश ऑर्डरय ना. तेंकां विचारलें रात्यां भितर येवन डेमोलिश केलें. हय सांजे वयली येवन तेंच्यांनी डेमोलिश केलें आनी म्हाका लागलें हेंवूय वयतलें म्हाका लागलें आनी मार्कींग करून गेले ते. मार्कींग जाल्यार इतले परत मार्कींग दिला इतले परत तुमचे वयतले. सो आमी म्हणटा कितें इतले परत आमकां वयता त्या प्रमाणे बाबा आमकां मागीर आमी खंय वचपाचें आमी वचपाचें खंय. हांगासर म्हागेले मुखार एक रूम आसलो तोय मोडून घातला आनी हे कडेन म्हागलो बी मोडून घातला. आतां ते सगळे पत्रे बित्रे सगळे मोडून फोड करून गेले काल. आनी आतां आमी कितें करपाचें हे खंय वचपाचें खंय रावपाचें आमी वचून. इतले 50 वर्सां जालीं आमी हांगा रावताले आमकां तेणी कांय नोटीसय दिवना कांय ना. आतां हेजे कितें हेजो विचार ताका लागून आमी राती माविना फुडें गेले. माविनान सांगलें आमकां बाबा आपूण येता आपूण पळयता म्हणून. आतां रावले आमी आनी खंय वचूं ना. आमी आनी खंय कांय करूं ना. सर येतलो आनी तेजेर मागीर जो तो कितें सांगतलो ते प्रमाणे आमी वागतले. पूण कितें आमकां कितें बरें जाय न्ही आमकां कितें बरें जाय तें सांगूंक जाय न्ही. कित्याक आमी आजून पसून एक तर आमकां कोणें गव्हर्मेंट जॉब दिवना ना आमी अशें आमचे स्वताचे पांयाचेर आमी रावन उबी रावन हें केल्लीं आसा. सो येदें व्हडलें स्ट्रक्चर तूं आतां मोडटा जाल्यार मागीर वयतलें आमी खंय. खूब वर्सां जालीं आतां तो वोड आसा. खरें तुका म्हाका रडोन येता त्या वोडाक पळयत जाल्यार खरेंच रडपाक येता. असलो येदो व्हडलो वोड हांव जेन्ना ल्हान आसलो पळय स्कुलाक वयतालो तेन्ना ते म्हाज्या हातीचो इतलो आसलो तेका धरून हांव असो उबो रावतालो. आज तें मोडपाक वयता म्हळ्यार खरें म्हाज्या दोळ्यासून तुका भायर सरता हे वोडाक पळयत जाल्यार. आतां वोट तेणें शिफ्ट करता म्हणल्यार खातर कितें करता सांगना कितें वोट म्हणटा म्हाका आतां पयलून ट्रीम करतले आनी चारी सभोवतीन ते खणटले आनी ती मुळां कट करतले आनी मोड व्हरतले थंय. आतां तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लें कितें आमचें हांगा देवूळ आसलें. देवूळ पर्यंत तुमगेलें वयतलें देवळा पर्यंत तेजे मुखार आमी येवपा ना. देवळा पर्यंत आतां देवूळ काडले उपरांत तेच्यान थंय शिफ्ट केलें आनी ते आतां देवळासून मागीर आतां ते मुखार 10 मिटर भितर येवं. पयलू सांगलें देवळा पर्यंत वयतलें म्हणून आनी आतां फाटल्यान 7-8 मिटर भायर वयता. फाटल्यान कन्स्ट्रक्शन आसा तेंवूय मोडटा आनी एक कडेन काल मोडून गेल्या. तुमची मागणी बी कितें आसा गव्हर्मेंटा कडेन? आमची मागणी म्हणल्यार आमकां आतां इतलें लॉस जाला पळय सगळें दोळ्या मुखार दिसता कितें तरी आमकां गव्हर्मेंटान हेल्प करचो असो.